गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार. पळयात खबरो विस्तारान. गोंय सरकारान पर्यटनाची दारां उक्ती केल्यात. कॅसिनो आनी स्पा पार्लरांक 50% क्षमतेन उक्त्या करपाची परवानगी सरकारान दिल्या. महसूल खात्यान ह्या विशींचो ऑर्डर काडून नेमावळ जाहीर केल्या. गोंय सरकारान पर्यटनाची दारां उक्ती केल्यात. कॅसिनो आनी स्पा पार्लरांक 50% क्षमतेन उक्ते करपाची परवानगी दिल्या. महसूल खात्यान हे विशींची ऑर्डर काडून नेमावळ जाहीर केल्या. सगळ्या कोविड नेमांक पाळो दीत जशें की मास्क, सॅनिटायझर आनी थर्मल स्कॅनराचो वापर करून 50% लोकांक प्रवेश मेळटलो. ते भायर दुयेंस नाशिल्ल्या गिरायकांक प्रवेश मेळटलो. तशेंच 15 दिसां पयलीं दोनूय वासिनां घेतिल्लें प्रमाणपत्र ना जाल्यार 72 वरां खातीर व्हॅलीड आशिल्ली RT-PCR टेस्ट कॅसिनोत येवपा खातीर सक्तीची केल्या. स्पा आनी पार्लरांत प्रवेश मेळोवपा खातीर हेच नेम लागू आसतले. गोंयांत येवपी पर्यटकां खातीर दोनूय वासिनांचे डोस तशेंच RT-PCR टेस्टय अजूनय सक्तीची आसा. गोवा 365 ब्युरो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या दर्यादेगांचेर व्हांवत आयिल्ल्या तेलाच्या गुळ्यांक घेवन गोंयचो आवाजान पर्यावरण मंत्री निलेश काब्रालाक उजरावन काडला. खंयच्या बोटींतल्यान गळटी जाला आनी तेलाचे गुळे दर्यादेगेर आयल्यात तें पळोवचें सोडून निलेश काब्राल बेजबाबदारपणान वक्तव्य करता अशें गोंयचो आवाजान म्हटलां. गोंयच्या दर्यादेगांचेर तेलाचे गुळे पळोवपाक मेळिल्ल्यान खवदळ जाला. ताचो नुस्तेमारी आनी पर्यटनाचेर परिणाम जातलो असो भंय गोंयचो आवाजचो कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान उक्तायला. तो म्हणटा हणजूणचे दर्यादेगेर गणपती विसर्जना वेळार आदी हे लक्षात आयले. त्या उपरांत सगळे कडेन हें पळोवपाक मेळ्ळें. पूण सरकार हे बाबतींत अजून घाळ रावला. आयकात तेका. Greetings from Goincho Awaz. We have seen in the last few days the devastation that happened along the entire coast, right from North Goa to South Goa. This is basically to do with the oil pollution that hit the coast. It was first noticed at Anjuna when the people went for Ganapati Visarjan. Thereafter they noticed at Velsav, Kansauli, Uttorda and in the entire coast. Now we know the entire coast is one of the mainstays of tourism. Now what does it mean when we see these tar balls? Now these tar balls are nothing but the oil sludge or the crude oil may have been pumped out from the ship. The other thing could be there was a heavy leak in either a tank or two tanks and this has spilled into the sea. But one thing is very clear that the ship traveled all along the coast. What could be the effect of these tar balls? The tar balls hitting the shore and the oil film being somewhere along the in the sea, it could have definitely affected the marine biology, the marine life, fishing activity and the tourism activity. What could the government would have done in this situation? Now we know there is this document, a manual which is followed religiously across the world, MARPOL. It gives at Annex 1 how the oil management has to be done on the ship. Sadly and surprisingly, we see that the government of Goa says they have written a letter to the Home Ministry in Delhi that speaks very sadly about the Environment Minister and the Environment Ministry in Goa. Instead, they should have contacted DG Shipping or they could have contacted even the scientific advisor to the Prime Minister. They could have asked the scientific advisor for help of the satellite images that could have tracked the ship and shown exactly which ship had traveled. What is the spillage that is happening? Secondly, they could have roped in the captain of ports. These are people expert on foreign going vessels. They could have guided the government in taking measures. Now writing letter to the center doesn't solve the problem. It only exposes the inefficiency about the government in Goa
and the type of people occupying the ministerial seats, damage has been done. The Minister of Environment, Nilesh Kabra, says it may not have been an oil tanker, it could have been a normal vessel. It is like saying it could be a first time murderer, so not a problem. He is not a seasoned murderer. It is something like that. Such immature and stupid statements coming out from the Environment Minister is uncalled for. I appeal to the government, act now. Your statements of these tar balls being collected and buried in the sand is again damaging the environment. You have to think of scientific ways of getting rid of this particular pollution. I hope wiser counsel prevails, involve the experts and take action at the earliest. आमचो सरभोंवतणीचो वाठार आमच्या घरासारको. आपले घर समजून आपला वाठार नितळ दवरप ही प्रत्येकाची जबाबदारी. ही मोख मुखार दवरत कोंगूट भागातल्या कोस्टल स्पोर्ट्स कल्चर ह्या पंगडान बागा दर्यादेगे नितळसाण मोहीम हातात घेतली. कोस्टल स्पोर्ट्स कल्चर ह्या पंगडान बागा वाठारांतल्या तरणाट्यांक बरोबर घेवन शेनवारा कोस्टल क्लीनअप दीस घडोवन हाडलो. सकाळी बागा दर्यादेगेवयलो कोयर काडपाक सुरवात केली. बागा दर्यादेग फकत देशांतच न्हय जाल्यार पुराय संवसारांत फामाद. पूण ट्युरिस्टांनी केल्ल्यो कोयराची राशी ट्युरिस्टांक आडखळी जावपाक लागल्यात. दर्यादेगेर फोडून उडयल्ल्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो कितल्याशाच ट्युरिस्टांच्या पांयाक लागल्यात. आपलो गांव ट्युरिस्टां मुखार आदर्श जावन रावचो म्हण बागांतल्या तरणाट्यांनी बिचार पडिल्लो तशेंच सांठोवन उरिल्लो कोयर काडून उडयलो. पंचायतीच्या कामगारांनी लेगीत थळाव्या भुरग्यांक मजत केली. होडयांनी सांठोवन उरिल्लें उदक जें रोगांक आमंत्रण दिवपाक शकता तें लेगीत ह्या भुरग्यांनी निवळ केलें. थळावी पंचायत आनी थळावो पंच सालुझीन फर्नांडीस होवूय मोहिमेंत वांटेकार जालो आनी ह्या भुरग्यांक गार्बेज बॅग आनी ग्लोव्ज दिले. पळयतल्या बागा बिचार जायते ट्युरिस्ट येता, कलांगुटूय जायतो ट्युरिस्ट येता. आयज आमी इनिशिएटीव घेतल्या की आमीच स्वता हांगासर आमचे भुरगे, हांव निखील तांचो भाव, आमी जायते भुरगे हांगासर घेवंक येता. म्हाकाच स्वता हांगासर एक दीस कोची लागलेली आनी हो पॉयंट व्हेरी इम्पॉर्टंट. त्याच खातीर आमी हें चिंतलें की आयज कोस्टल क्लीनअप डे आनी आमी हांगासर बीच क्लीन केलो त्याच खातीर. सो फुडें आमचें जनरेशन उरलां येवपाचें आनी हांवें सांगूंक शकता की फाल्यां कोणाकूय तुमच्या भुरग्यांक स्वता नाल्यार कोण सोयरी येता तांकां पासून कोच ती म्हणटली कितें बागा बीच तुमचो तुमी क्लीन दवरिना. कोण लोक उडोवन गेला तांकां बोटे दाखोवचे ना, आमकां बोटे दाखयतले. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. आतां घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. बेकायदेशीर बांदकामां करतल्यांनी ती आपल्या रिस्कार करची, ताका पंचायत जबाबदार आसची ना. कारवाय केल्यार मागीर बोवाळ घालचो न्हय. रुमडामोळ दवर्लीच्या सरपंचान स्पश्ट शिटकावणी दिल्या. रुमडामोळ दवर्ली पंचायतीचे ग्रामसभेत जायते म्हत्वाचे थाराव पास जाले. पुलीस आउटपोस्ट, फुटबॉल ग्राउंड, कम्युनिटी हॉल, रस्त्यांची दुरुस्ती, लायटीचो पोल, गार्डन नितळसाण, लायटीचे पोल, गार्डन नितळसाण अशा साबार विशयांचेर चर्चा जाली. हे विशय जाग्यार घालपाचे थारावय पास जाले. सरपंच अविता सोडणकरान मिडियाक थारावांची माहिती दिली. पळयात. आनी जे कितें पळय आमी पीआयक लेटर करपाचें आसा. काल आमची मंथली मिटींग जाल्या तेन्ना आमी पीआयक लेटर करपाक आसा. जे आमचे मेन रोडार जे कितें कोण विकपाक बसता, कितें एकट्याक चान्स दिलो दुसरो हें करता, ते आमी फूल क्लीन करपाचें केलां. आनी लास्ट बस स्टॉपार खूब गर्दी जाता, कोण कोण कितें कितें घेवन बसता. तो आमचो पंचायतीचो ब्लॉक आनी थंयच बस स्टॉप आसा आनी थंय डॉक्टर आसा. थंय गर्दी जाल्ल्या कारणान तें बी आमी क्लियर करपाचें केलां. आनी हांगासर न्ही ट्रान्सफॉर्मर येवपाचे आसात. 3 येतले, 1 ऑलरेडी जालो आनी 2 येतले. आनी त्याच प्रमाणे न्ही हांगा न्ही इलिगल कन्स्ट्रक्शन खूब चालू आसा. सो आमच्या सायडींतल्यान आमी प्रोसेस चालूच दवरला. ते आमचे सगळे प्रोसेस जाता म्हणून सो तेंचे कंप्लीट जाता म्हणून आयज ग्रामसभे आमी हें डिसिजन घेतलां आनी काल मिटिंगेकूच घातलां. जे कोण पळय इलिगल कन्स्ट्रक्शन करता, बिल्डिंग्स बांदता न्ही, आमचे आयकत ना ते. सो ते स्वता रिस्पॉन्सिबल आसतले कितें तें बरें वायट जालें जाल्यार. डेवलपमेंट वर्क जो कितें रेजोल्युशन घेतला न्ही तेजे बद्दल आयज आमी ग्रामसभेक उलयलां. ते आमी RDA थ्रू न्ही पंचायत फूल रेनोवेट करपाक घेतला. हांगासर पेवर्स घालपाचे, 10 सोफा घेतले, ते वाजीस दवरून ब्युटिफिकेशन करतले आनी सरावंडींग पेंटींग आसा. तशेंच गार्डन 1 नंबर 7 पेंटींग करपाचें घेतला. थंय थोडी रेंव घालतली आनी इक्विपमेंट्स जे जाय
थंय पेंटींग घेतला. फुटबॉल ग्रावंडांनी पेंटींग आनी तो रेनोवेशन घेतला. बुस्टर जें कितें गेलां तें आमी सारकें करतले. आनी थंय एल्युमिनेशन लायट घातला. थंय सीडी टायप केल्लें आसा तें कटींग करून मागीर तेजें ओपनिंग करतले. वॉर्ड नंबर 6 गार्डन जें आसा थंय आमी पेंटींग घेतला. सँड घालपाचें केलां. 4 बेंचीस आनी इक्विपमेंट जें कितें झोपाळे तें सगळें घेवपाचें केलां. परत झॅड सॅक्टर जो आमचो ओपन स्पेस आसा न्ही तेतून आमी पुलीस आउटपोस्ट बांदपाचो केला. तो प्रोसेस चालू आसा. परत PWDंतल्यान आमी MRF शेडी कडेन वचपाक आमकां रोड नाशिल्लो. तो कच्चा रोड केल्लो. तो आतां डांबरी रोड करपाचो केला. आनी सायडवेज इलेक्ट्रीक पोल घालपाचो केला कारण ते काळोख पडटा म्हणून. आनी आत्मनिर्भर भारत संपूर्ण गोवा स्किमीचे ते आमकां 50 लाख येता सगळ्या पंचायतीन. तेतून आमी आमचो 18,000 जो प्लॉट आसा पंचायतीचो थंय कम्युनिटी हॉल बांदपाचें केला. आनी आमची ऑलरेडी मशिनरी येयल्ली आसा. ते ऑटोमॅटीक ऑर्गॅनीक वेस्ट कंपोजर मशीन 2 टन आसा. सेग्रिगेशन टेबल, शेडर, डीव वॉटरर आनी सॅनिटरी नॅपकिन इन्सुलेटर मशीन प्लस बेलिंग मशीन. हेजें इनॉग्रेशन फाल्यां सकाळी 9 जातलें. तशेंच WIDचेर न्ही आमची एक सायक्लोन टायमार बांय भितर गेल्ली ती WIDचेर आमी रिकन्स्ट्रक्शन करपाचें केलां. त्याच प्रमाणे आमचे हेल्थ सब सेंटर निवळ कशें दवरपाचें जाता तितलें गार्बेज गळारी जाता ते क्लीन कर म्हळ्यार पंचायता कडेन फंड्स ना, लेबराक पयशे दिवपाक ना. आज करता फाल्यां करता हेच चालू आसा तेंगेलें. कितलेशे कामां अनलिगल पार्किंग, रस्त्यार गाडी पार्किंग, बिल्डींग 1+3 बांदतात पण कितें आहा पार्किंग तुमी दवरत थंय. सगळ्या घर 1+1 केलें जाल्यार ओके पूण तरी पूण पार्किंग दाखयतात, पार्किंगूच दाखयना. मागीर इतले प्रॉब्लेम हिंगा पंचायती भितर भरला की विचार नाकात. बोर्डान घर दिल्ली, EWS दिल्ली, LIG दिल्ली आनी MIG दिल्ली. पयलीं न्ही थोडी एक 600-700 घरां आशिल्लीं. आतां कितें जालां, आतां घर नंबर पावला दिसता म्हाका 1000 क्रॉस. ओके. आनी एज पर द इलेक्टोरल रोल जो लास्ट 2020 जानेवारीचो आसा पळय तेजे प्रमाणे ऑलमोस्ट 6000 वोटर आसात. हे फक्त वोटर एलिजिबल वोटर्स. नॉन एलिजिबल वोटर समज एकठांय केले न्ही जेंकां आजून वोटर वर्स जावना प्लस थोड्यांक वोट्स ना हांगा कमीत कमी 21,000 लोक आसा हावसिंग बोर्डान इन द एरिया ऑफ रुमडामड पंचायत ज्युरिस्डिक्शन. कमीत कमी 21,000 लोक. सो समज 1,000 घरां आनी 21,000 लोक जाल्यार एक घरान 21 लोक जालो एवरेज. आतां तुमी जस्ट इमॅजीन करात एक घरान जेन्ना 21 लोक आसा सिवरेज मागीर तेजे पार्किंग मागीर फाल्यां सकाळीं गार्बेज पावता सगळे कडेन गार्बेज उडयल्ले आसा. आतां बेश्टे तुमकां एक हांव पळय एक सायडीन पळय दाखयता. हें घर बांदलां हेजी एरिया आसतली ओन्ली 55 to 100. मागीर फाटल्यान तेणें वाडोवन बांदलां कितें केलां खबर ना. दीस इज एक्झॅक्टली ऑपोजीट टू पंचायत आहे पळय ही पंचायत. ही पंचायत सारकी जेन्ना पंचायतीची ऑपोजीटूच जेन्ना कोण अशें बांदता आनी पंचायतीच कांयच एक्शन घेना कशें जातलें. आमकां रुमडामळा हेल्थ सेंटर जाय म्हणून ते आपल्या हितूनच ते तो पंचायत आशिल्लो म्हणून ते जावना आनी हे पंचायत जावना म्हणून ते आमकां सांगिता इतले वर्सां जाले. ते कोण तेजे फुडें सरून एक्शन घेना. ते फक्त आमकां काणी सांगता. हेज्या फुडें आमकां खूब काणी सांगले की हे हांगा बी आनी इलिगल एक्टिविटीज खूब चालू आहा. आनी आमी सांगलें रोडार जे गाडी आसता आनी कितें इलिगल कितें धंदो आसा लोक भाड्यांनी घेवन ते दुकानान भाड्यांनी घेवन फारीक करून ते धंदो करता तांकां जायना गिरायक. रस्त्यार बसता पळय तांकां गिरायक जाता. आमी ते गांवची उदरगताक लागून आमी मागता गांवचे लोक येवन तो धंदो करून वयता ते सोड गजाळ. भायले लोक घेवन हांगा धंदो करून वयता आनी ते आमकां खंय तरी आमकां ते हे जाता कळ्ळें न्हू. आनी गाडयो पार्किंग करता तितून एक्सिडेंट जाता. भुरगे एकमेका रोडाचेर दुकान आसता म्हणून रोड पार्किंग रोड क्रॉस करून भुरगे वयता थंय एक्सिडेंट जाता. 1/3 ते सगळे ते इलिगेट सगळें चालू आहा. ते एक्शन घेना. एक्शन केन्ना घेता सगळे जातकूय एक्शन घेता. ते एक्शन तशें जायना ते कळ्ळें न्हू. विचारलें जाल्यार देखून ते फुडें फाटीं. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेंकार. सिद्धी नायकाच्या मरणाचे गुपीत अजून मेरेन सुटूंक ना. म्हयनो जालो पुलीस तपास चल्ला पूण अजून मेरेन पुलिसांचे तावडेंत गुन्यांगार सापडना. ह्या फाटभुंयेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सिद्धी नायकाच्या गूढ जावन राविल्ल्या मरणाचेर प्रतिक्रिया दिवची काँग्रेसीन मागला. ह्या आदी पुलिसांनी सिद्धी बुडून मेल्ल्याचे सांगून उडयल्ले
पूण प्रत्यक्षात पोस्टमार्टेम रिपोर्ट पळयतकच ताच्या हातार आनी पांयार घावे आशिल्ल्याचे दिसून आयले. त्या उपरांत ताच्या बापायन कळंगूट पुलिशेंत मर्डर केस नोंदयली. कागाळां नोंद जातकच सिद्धीच्या विसेरा रिपोर्टाचो अभ्यास करपा खातीर GMC दोतोरांचे पॅनलांची निवड जाली. पूण सिद्धी बुडून मेला काय ताचो खून जाला हें पुलिसांनी पळोवचें असो निश्कर्श ह्या वेळार दोतोरांनी उक्तायलो. मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार ताची एकूच जाप, तपास चालू आसा. ह्या मरणाचेर गोंयकारांक आनी ताच्या परिवाराक कॉन्फिडन्स मेळपा सारकें स्टेटमेंट कोणा कडल्यान मेळना. 1 म्हयनो जालो हे मरणचे इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावलां, ते बुडोवन मेला असो जो पयलीं दावो जालो, तेजे नंतर तेज्या फॅमिलीकान सगळ्यांक दिसलो तो मर्डर जालो. मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लो, पयलीं ताणें फॅमिलीकूय ब्लेम केलें, गोंयच्या आवय बापायक ब्लेम केलें आनी ताणें एक सांगलें की आपूण एक चलयेचो बापूय आनी आपूण त्या खातीर हे इन्व्हेस्टिगेशन जे करतलो ते इन्व्हेस्टिगेशन आपूण नजर दवरतलो बारीकसाणीन आनी खंयच अन्याय जावपाक दिवचो ना. हो आमच्या मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट आशिल्लो. आमकां ह्याचेर राजकारण करपा नाशिल्लें. तो एक अशे तरेन मरण जाता थंय आमकां राजकारण करपाचें नाशिल्लें आनी त्या खातीर आमी हो इश्यू पॉलिटिसायज केलो ना. आमी मागतात मुख्यमंत्र्या कडेन जो होम मिनिस्टर आसा की चीफ मिनिस्टर जे 1 म्हयने पयलीं स्टेटमेंट केलें की आपूण हें डायरेक्शन इन्व्हेस्टिगेशन सारकें पळयतलो आनी आपूण ताका न्याय दितलो, तेन्ना मुख्यमंत्र्याक आमी याद करून दिवपाक सोदता तुज्या त्या स्टेटमेंटार तूं एक चलयेचो बापूय म्हणून तुवें जबाबदारी घेतलेली. तूं गोंय राज्याचो होम मिनिस्टर, गोंय राज्याचो चीफ मिनिस्टर आनी तुम्ही प्रायम मिनिस्टराचो काल बर्थडे साजरो केलो. बेटी बचाव बेटी. एक तर सिद्धीनायक जी आमची गोंयची चली, आमच्या गोंयच्या चलयेक आयज न्याय दिवपाक जाय. सिद्धीनायक ही गोंयची चली आसा आनी गोंयच्या प्रत्येक आवय बापायक दिसता की सिद्धीनायक ही आमची चली. आयज एक गोंयच्या चलयेचेर अन्याय जाल्लो आसा आनी 1 म्हयनो ताचो बापूय तडफडटा सगळे कडेन वचून की आपली चलीचो मर्डर कसो जाला ते गुपीत जे आसा ते उगडी करा म्हणून. आनी मुख्यमंत्री जो आपूण क्लेम करतालो की आपलो चलयेचो बापूय म्हणून तो ओग्गी आसा. त्याच्या नंतर सीएमाच्या बायलेन साखळे काउंटर मोर्चा करता आसतना सांगला आपुणूय जबाबदार. आमी मागतात मुख्यमंत्र्या बायले कडेन की तुम्ही जे स्टेटमेंट त्यांना केल्ले दबाव हाड तुमच्या मिस्टराचेर जो गोंयचो होम मिनिस्टर आसा की अशें जर चालू उरलें जाल्यार आयज एक भयभीत वातावरण जाल्लें आसा. डेथ, मर्डर, रेप गोंयांत वाडत आसा. तुम्ही इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करना. तुम्ही हांगा कोणाक प्रोटेक्ट करपाक सोदता आनी कोण प्रोटेक्ट करपाक सोदता हें कोणाक खबर ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. ताळगांवच्या बिग फर्निचर अँड इंटिरियर अँड एक्सटिरियर एक्सपोक लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. ताळगांवच्या कम्युनिटी हॉलात सकाळी 10 ते राती 8:30 मजगती विविध वस्तूंचे प्रदर्शन आणि विक्रो चल्ला. ताळगांवच्या कम्युनिटी हॉलात 17, 18, 19 आणि 20 असे 4 दीस हे प्रदर्शन चल्लां. हातूंत कार्विंग केल्लें होम फर्निचर, सोफा सेट, सजावटीच्यो वस्तू, मेजां, डायनिंग सेट, व्यायामाची उपकरणां, कदेलां, इंटेरियर क्राफ्ट, लेडर, कपाटां, एअर कूलर, इटालियन फॅब्रिक्स, होममेड चॉकलेटी, सेल्फ, गार्मेंट्स अश्यो सगळे तरेच्यो वस्तू पळोवपाक आनी विकत्यो घेवपाक मेळटात.
are coming up with this big furniture show with lots of furniture clients like dealing in sofa sets, bedroom sets and lots of home furniture. That is the range starts from the economical till high end, and we have lots of variety of furniture like ethnic furniture and lots of more. In furnishings also we have so much of products. Please do come and visit our show. It starts on Friday and it is till Monday, that is 20th of September. So timing is around morning 10 o'clock till 8 o'clock, 8:30. Request you to all come and visit the show and get good deals on furnitures. Please don't miss this opportunity. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडूं येता, जाल्यार फुडले 3 दीस वातावरण सुकें उरतलें, हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. अरबी दर्यांत वराक 40 ते 50 किलोमीटर नेटान वारो घोळटलो. देखून नुस्तेकारांनी 21 सप्टेंबर मेरेन खोल दर्यांत बोटी घालच्यो न्ही, हवामान खात्यान सांगलां. आनी आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवया गरजेची जतनाय. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.